नमस्कार येवकार. आमी सद्या आसा बेतोडे हांगासर आनी बेतोडे हो जो आमी फाटल्यान पळयता हो दोनांक सुमार 2 जावन असोच एक 20 मिनटांनी सुमार हो एक्सिडेंट हांगा जाल्लो आसा. आनी ह्या एक्सिडेंटान एक चली आनी एक चलो जो आसा हो हांगा ऑन द स्पॉट हांगासर एक्सपायर जाल्लो आसा. आनी चली जेन्ना ताका हॉस्पिटलान व्हेलें तेन्ना थंय पावतकीर तें डेड म्हणून डिक्लेअर केल्लें आसा. पुणून जेन्ना आमी हांगासरली म्हायती गोळा करपाचो जेन्ना प्रयत्न केलो तेन्ना अशी गजाल हांगासरल्यान कळ्ळी, ती म्हटल्यारूच जो चलो जो आसा, चल्याच्यो गाडयो जी आसा ही रॉंग सायडीन येताली आनी ही जी आसा टू व्हिलर ही आपले सायडीन वयताली. पूण हो खंय तरी एक्सिडेंट जावन समोरा समोर टक्कर जावन आयज हांकां दोगांकूय आपलो जीव गमोवचो पडलेलो आसा. तशेंच हांगासर लागींच एक बारीकशें एक जंक्शन आसा. त्या जंक्शनाचेर कळना की खंयच्यान गाडी घेवपाची आनी कितें ती, आनी त्या जंक्शनासून भितरसून गाडी घेता आनी खंय तरी हो जे आसा हो अपघात जाता हांगासर. आमी CCTVन पळोवपाक शकता की कितल्या स्पिडीन हांगासरल्यान ही जी गाडी आसा ही ज्या पद्दतीन आमचे कडेन CCTV मेळ्ळी की त्या पद्दतीन आनी तितली CCTV आयज आमी तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. हांगासर पळयत रावात. इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.